आज इतल्यान जावना ह्या लोकांनी आमचे केशी घातल्याचे जमनीचे विषय घालना की आम्ही आमकां आणलेले आम्ही कोणाचेर आणलेले करूंक ना. आम्ही तांकां फक्त पयलेच फावट न्हू आमच्या प्रत्येक लोकांनी सांगला की तुम्ही आमच्या गांवांत येऊ नाका. तुमच्या आज आमच्या करंजळ गांवचे लोक करंजळ गांव बंदी सगळे आमचे हांगाचे कोळ्याचे सगळे लोक येले की आज फॉरेस्टाचे गार्ड की आम्ही करंजळ गांवांत थंयसर आमच्या एरियेन आम्ही आतां 3 वर्सांनी आंदोलन करता आनी ते काल पयलच्यान गात की तेंची कसली तरी सेन्सर चालू आसा आमकांय कांय खबर ना. आनी ते सेन्सर चालू आहा म्हणून काल ते गार्ड येयले तांकां आमच्या लोकांनी आमचें सांगलें की आमचो प्रश्न जमनीचो प्रश्न सॉल्व जाल्या शिवाय आमच्या गांवांत तुमी येवं नाका. तरी आसतना ते येयले दोनदां सांगले परत तिसरे पावट तांकां आमच्या बऱ्याच भुरग्यांनी ह्या बायलांनी सांगलें की तुम्ही जर हांगा येतात जाल्यार हांगा येतात. त्या तेन्ना गार्डांनी सांगलें की आमची तुमच्या बरोबर अधिकाऱ्या बरोबर आमचें उलोवणें जावलें म्हणून त्या संबंदात आमी हांगा तेंच्या कडेन आज उलोवपाक येयले. दिपक तांडेर म्हणून तो आर्य फवा तेणी केन्ना हांगा आमची हें आंदोलन चालू आसलेलें आमचें केन्ना कॉन्टेक्ट जावना चार्ज घेतलो म्हणटा तेणी आमचो केन्ना गांव पळोवंक ना त्या स्टाफाक धाडटात त्या विशयाचेर आमी हांगा डिस्कस करपाक येयले. आनी ताका तेणी सांगलां की आपूण आमच्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक कळयता आनी तुमचो प्रश्न आहा तांकां हांगा घेवन येता. तुमचो प्रश्न आहा तो सॉल्व जाता ते पळयता. आपले कडेन तो सॉल्व जावंक शकना आपूण फक्त रिपोर्ट आपूण त्या वयल्या अधिकाऱ्यांक धाडूंक सोदता. हें करून आमचे हे सगळे करोना गांवचे लोक सगळे जमलेले आसा आनी ताका लागून आमी हे आतां हांगा येयल्ले आनी मिटींग जाली ते आमचे तेंचे कडेन उलोवणी जाल्ली आहा. आनी कितें तुमकां विचार आमच्यो मागण्यो ह्यो अश्यो आहा की जमीन ही सत्तरीत पळय आमची वायट लेपान जमीन येता जावं करोना एरियेन ही जमीन येता जी आमची सिमा बी आयकलेली आहा पळय आमचो गांव आहा पुर्वजा पासून जोडलेलो आहा ही जमीन आमची फॉरेस्टाची जावं खंयच्याच सरकाराची न्हू खंयच्याच सरकाराक ती आमी विकूंक ना. हो मागणी आहा की आमकां आमची जमीन पळय आमची एरिया जमीन आहा पळय न्हू ती आमकां आमची प्रत्येक आमच्या गांवांत की आमच्या घराक एकल्याक की आमची ती जमीन आहा ती आमकां मालकी दिवपाचो प्रस्न आमचो आहा. आनी ती मालकी मेळ्ळ्या शिवाय आमी आंदोलन कशेंच उगी रावचें ना आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाक जावं एनी गव्हर्मेंटाक आमी भितर घेवचे ना. आमचो प्रश्न तोच आसा की आमी खंयच्या सरकाराचे वचोंक शकना की आमचे लोक सगळे गरीब पोट भरलेले काजूचेर आनी कितें शेत करलेले तुमी पूण आमी थंय पळय हे करता तांकां सेन्सर करूंक दिना की आमची खंय तरी कोणी तरी असेंब्लीन जावं खंय तरी कोणी अधिकाऱ्यांनी जावं तेंच्यांनी आमची दखल घेवन आमची ते आमच्या नांवार करपाचो प्रयत्न करता म्हणून आमच्या गांवांत घेतल्याक लोकांक आमी ते बंद करता. आमी तेंच्या कोणाच्याच घरा कडेन वचना कोणाच्या हेजे कडेन वचना हो आमचो प्रश्न. पुरत दिसता म्हणटा आमी तेंकां हे केले आमचे घेयना तुमी भाचाभात जाली एकामेकाचेर भाचाभात जाली जर तुमी हे आसतना जाता जाली जालें कितें प्रत्येक सांगता तुमकां हांव तुमकां ते मुद्दम कैद करपाक लागून सांगता की तुमी पळय कितें करता तुमी तेंकां धाडले ते सगळे डिस्कस केला डीसीएफा कडेन आनी डीसीएफूय एग्री जाला तो आतां तेणें सुद्दां म्हाका मॅसेज घातला की जर गांवच्या लोकां कडेन बसून उलोवपाक जाय जाल्यार आपूण आतां येता म्हणून सो जाय जाल्यार तेका आपोवया तशें कांय ना. म्हाजो एकच प्रश्न आसा तुमी चार्ज घेतल्या 6 महिने कापूंक एक क्वेश्चन केलो ते फाटले म्हणटा तुमी प्रत्येक फाटले करता तुजी जे काय पयलींचे जे कोण ऑफिसर येवन गेले न्हू तेजे जर तर ज्ञान ना न्हू जाल्यार तुमचे खुर्चेचो कांय उपयोग ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक खबर ज्यो गजाली फाटी घडल्या त्यो तुमकां खबर आसा आमकां आनी तेजेर तुमकां सोल्युशन आमकां दिवंक जाय तरच ते खुर्चेचो वेल्यू म्हाज्या मत आसा. पण आतां जितके हांवें क्वेश्चन केले म्हणून तितक्या क्वेश्चनाचे तुमी आन्सर कितें दिले ते म्हाज्या कडेन जावंक ना पयलींच्या कडेन जाले जाल्यार ते पयलींचे आमचे क्वेश्चन आनी आन्सरां कोण दितलो आनी ते सोल्व कशें जातले म्हाका एक सांगता तुका. पयलींचे म्हणजे कितें थोडे जे गोश्टी त्या मनशान केला ताका हांव कांय कंट्रोल करूं शकना. जबाबदार ना मान्य करता तुमी जबाबदार ना म्हणून ते सोल्युशन जावं नाका. आतां करया आमी सोल्युशन म्हणून अशें म्हणू नाका ते आपूण आसतना रावना पयलीं आसा अशें म्हणू नाका अशें म्हणजे कितें फेल केलें ना बरोबर म्हणू नाका. सगळे सारे
ऑल इंडिया टाइगर एस्टिमेशन सेंसस 28 मार्च 2022 चालू जाता। सो हा सेंससाक आमी म्हादय रेंजीन 3 राउंड आसा, एक चरवणे राउंड, एक कुदाळ राउंड, एक करंजोर राउंड। सो हातून आमी ट्रांजॅक्ट लायनी मारलेले आहा। सो करंजोर राउंडान स बीट येता, स बीटातले 4 बीट आहा ते करंजोर गांवान आसा। सो त्या गांवान जेन्ना आमचो फॉरेस्ट स्टाफ
एक्सरसायज करपाक सेंसस एक्सरसायज करपाक गेल्लो. त्या वेळार गांवचे लोक एकठांय जावन तांकां सांगले की जो पर्यंत तुमचे वरिश्ठ अधिकारी येयना तो पर्यंत आम्ही तुमकां काम करपाक दिवचे ना, कारण आमचो खूप पयलीं पासून जो आमचो जमनीचो इश्यू आहा तो सॉल्व करपाचो उरला, तो पेंडींग आसल्या कारणान आमी तुमकां हे ट्रान्झॅक्ट काम करपाक दिवचे ना. सो त्या प्रमाणे जेन्ना म्हाका राउंड फॉरेस्टर सूर्यकांत गांवकर रिपोर्ट केलो, हांवें इमिजिएट म्हाजो जो डी सी एफ आहा, डी सी एफ वायल्ड लायफ एंड इको टुरिजम, ताका इन रायटींग कळत केलें. आनी तेजे कडेन ताका सांगलें सराक की हांव मिटींग घेता तेंची गांवची आनी मागीर कितें आहा तो रिपोर्ट तुमकां सबमीट करता. त्या प्रमाणे आयज 27 मार्च हांव सकाळीं म्हज्या ऑफिसान सगळे करंजळ गांवचे लोक आहा तांकां हांगा आपयल्ले. तातूंत तांचो हरिश्चंद्र गांवस फुडारी आसलो, आनी इतर दोग जाण साथीदार आसले ते येयल्ले, आनी तांच्या कडेन विचारणा केली की तुमचो विशय कितें आहा. सो तांच्यांनी अशें सांगलें की आमच्या पुर्वी पासून हे जमनी आहा, वायल्ड लायफ सेंच्युरी नोटिफाय जावच्या पयलीं पासून आमचे हांगा जमनी आमचे पुर्वज कसयता, आनी आयज पासून आमी कसय दिल्ले आहा, रान सांबाळून आमी जमनी कसयता, तेन्ना आमचो जमनीचो प्रश्न सॉल्व करा म्हणून. आनी त्याच प्रमाणे जे फाटल्यो ज्यो क्रिमिनल केसी आमच्या कोर्टान चलता ते कोर्टाच्या केसीचेर तुमचे वरिश्ठ अधिकारी येवन तेजेर विचार करून ते फाटी घेवचे अशी तेंची मागणी आहा. सो हांवें हे सगळे पॉयंट बरोवन घेतलेले आहा, आनी हांवें जे फॉरेस्टाचे जे कितें कल्टिवेशनाचो इशू आहा ते तांकां कायदेशीर मार्गान जाता ते शक्य करून दिवचे अशें तांकां सांगलेले आहा. आनी आतां हांवें तांकां सांगलेले आहा की आमचो जो डी सी एफ आहा तांकां हांव हांगा आपयता, आनी तुमचे कितें विशय आहा जे तुमचे क्रिमिनल केसी बी आहा ते तुमी तांच्या कडेन मांडात, आनी हांव म्हाज्या रिपोर्टानूय बरोवन तांकां रिपोर्ट दिता, आनी तुमी तांच्या उजीरूच मांडा हे विशय आनी जमनीचे विशय मांडा, पूण आमकां जे सेन्ससाचे काम आहा ते काम करपाक दिया. पण ते आयकूंक ना लोक, ते म्हणूंक लागले जो पर्यंत आमचो विशय वयले वरिश्ठ अधिकारी येवन बसून सॉल्व करिना तो पर्यंत आमी सेन्ससाचे काम करपाक दिवचे ना. त्या प्रमाणे हांव आतां रोखडेच म्हज्या वरिश्ठ अधिकारी आहा तांकां हे कळयतलो.